हे सगळे पळय बीजेपी कितें करूंक सरता. ऑलमोस्ट आतां फाटले वर्सां पयशे जाल्यार 15-20 वर्सां जाली तांचो प्रयत्न चालू आसा. गोंयान जे डिफरंट वेगळे वेगळे रिलिजन इतलीं वर्सां कम्युनल हार्मनीन रावल्या, भाव भयण कशे, तांचे भितर फूट घालपाक हो फक्त तांचो मुद्दो आनी कांय ना. इलेक्शन येता, डिफरंट डिफरंट वेगळे डिवायड करपाक हाडटा. ह्या फावट ताणें आतां एंटी कन्वर्जन बील हाडलें. गोंयच्या असल्या स्टेटीन जे म्हाका दूख लागली, कित्याक जेन्ना हांव पार्लमेंटान वता, सदांच बसला थंय म्हणटा, "अरे यार, आपका स्टेट अलग है." आमी आयिल्ले म्हणटा थंय सगळे रिलिजनाचे कशे लोक बराबरी रावता आनी तरी पूण बीजेपी सर असलो प्रयत्न आसा इतली फूट घालपाक जाल्यार this is a ill conceived bill and succeed जावचें ना. तुमी ब्रूट मेजॉरिटी ते चोरून व्हेल्ले एमएलए बिमेल्ए तांकां घेवन ते पास करशात, but it will go down in the history as one of the darkest phases of Goan history. I condemn it. हांव सरकाराक एपील करता, चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांव एपील करता, please don't table that bill. तुका तर जज करपाक जाय लोकांनी जाल्यार तुज्या कामाचेर, तुज्या एचिवमेंटाचेर जज करपाक जाय. असलीं बिलां हाडून जे मनशान डिवायड केल्ली त्या हाचेर जज करपाक दिनाका. Don't allow people to judge you on this type of aspect. तुजे कडेन डेटा आसा, गोंयान कन्वर्जन जाला म्हूण ओ कितें सम फोर्स्ड कन्वर्जन डेटा आसा, हो डेटा मांडप. दोन तीन केसी आमकां आयकूंक आयिल्ल्यो, म्हाका दिसता शिवोले, कालांगूट त्या सायडींतल्यो. That also म्हाका दिसता कोर्टान ती एकूच ती केस, सेम पर्सन, कोर्टान ती भायर उडयल्ली that it was a false allegation. आनी तरी तर हाडटा म्हणजे there is a evil intention. I condemn it.